दोन ते बंद करीना जाल्यार कितें करपाचें पुलिसेक घेवन आम्ही लिगली पोलिसांक इन्फॉर्म करून हायवे आडयतले खरेच रस्त्यार हायवे बसतले आनी हायवे आडयतल्या एक 10 दिसांनी आमकां रिप्लाय येयना जाल्यार आमी हायवे आडयला सर रावचे ना बहुत त्रास सपोर्ट करता न्हू कोणाक उदक मेळचें ना फुडली पिळयेक आमकां हे असले डेव्हलपमेंट नाका बिल्डींग येयल्ले आमकां नाका असले डेव्हलपमेंट करीत आमी उदकाक रडटले फुडें ह्या वर्सान आमच्या उदकाचें दाखयलें तळी सुकली आमची झरे सुकले तरी तुमकां दिसना पंच लोक येवन पळया थंयसर हांगा ऑफिसांत मदले म्हणटा पंचायतीन ग्राउंड लेवलाचेर ग्रामसभेक आम्ही जे मेन ठराव घेतले ते आम्ही सांगला की 39A हे सेक्शनाच्या अंडर कारापूर गावात काय कन्वर्जन जावंक जायना तशेंच गव्हर्मेंटा कडेन आमी अपील केला की ते 39A सेक्शन रद्द करपाचे आनी रिपील करपाचे हेचेर एक टोटल 8 ठराव आमी हितून ॲड केल्ले आसा तशेंच दुसरो जो पॉयंट आसा ठरावान जो इम्पॉर्टंट कारापूर गांवाचे अर्बनायजेशन हितून नाव आसलेले आनी मेगा हावजींग
मेगा हावजिंगचे प्रोजेक्ट असलेले असे प्रोजेक्ट गांवांत येवंक जायना हेजे खातीर आमी अशेच ठराव घेतलेले आसा. सो हे 3 मुख्य ठराव आमी घेतलेले आसा. हेच्या भायर आमी एक्सेस रोड आसलेलो जो कम्युनिटी लँडांसून वयता अभिनंदन लोधा प्रोजेक्टाचो. सो सर्वंट कम्युनिटी आहा तेंच्यांनी कंप्लेंट दिल्लेली आसा, लॉन्च केल्लेली आसा डिफरंट ऑथॉरिटीजांनी. एक कंप्लेंट पंचायतीन आसा. सो आमी तांकां म्हणलां की तेजेर एक्शन तुमी कितें घेतला ते लोकांक सांगूंक जाय. तेंच्यांनी हेजे कम्युनिकेशन तेंच्यांनी सगळ्या कन्सर्न ऑथॉरिटीज कळोवंक जाय. तेज्या भायर आनी एक जो आसा कंपाऊंड वॉलाचो पण इश्यू काडलेलो आमी की कंपाऊंड वॉल ते इल्लिगल आसा 176 हेजे बार 1 हेजे तेंच्यांनी रेग्युलरायजेशन फायल घातलेली आसा हावज ऑफ अभिनंदन लोधा. सो ती फायल ताका रेग्युलरायजेशन करूंक जायना. हो मुद्दो आमी लोकांक कळयल्लो आसा की पंचायत सेक्रेटरी सांगलें आमी ताका रेग्युलरायजेशन दिवचें ना बिकॉज कोर्टान केस चल्लेली आसा. हे मुख्य मुद्दे अशे घातलेले आसा की जे आमचे गांव आमचे कारापूर गांव वाचोवपा खातीर आमी हे मुख्य मुद्दे आसात. स्टॉप नोटीस जी इनिशियली काडलेली 28 एप्रिलाक तेच्या नंतर तेंचे कंपनी हावज ऑफ अभिनंदनान डायरेक्टर ऑफ पंचायतान केस केल्लेली आनी त्या केसीन तेंच्यांनी आमकां पार्टी करपाक रिफ्यूज केलें. म्हणजे आमकां पार्टी करूंक ना. एडिशनल जे DOP आसले डायरेक्टर तेंच्यांनी आमकां आमचे इंटरव्हेन्शन पिटिशन काडून उडयलें आनी तांकां ते स्टॉप नोटिसीचेर स्टे ऑर्डर दिली. सो तांकां बेज ऑन दॅट तांकां प्रेझेंट स्टेटस आसा की तांकां जे कन्स्ट्रक्शन आहा तें चालू आसा तेंचें कन्स्ट्रक्शन. ते लोकांनी आतां सगळो आक्रोश आपलो दाखयलो आसा, राग दाखयलो आसा. कित्याक आज 4 म्हयने लोक जमनीर बसलेले आसा आनी लोकांचो आक्रोश तूं थोडो टायम पिरेनूच कंट्रोल करूं शकता. सो सरकारान चिंतूंक जाय की जो महिलांचो आसा आक्रोश, गांवचो आक्रोश आसा तो कशा तरेन ते कंट्रोल करूं शकता. चालूच एक इन्सिडंट जो पयलो आज जे ग्रामसभेक जे पॉयंट येयल्ले न्हू तेजेर आमी सगळे तांकां कशें कितें जाय तशें दिल्लें आसा आनी तेंच्यांनी कितें 39A जे कितें हें केल्लें आसा तो ठराव घेवन आमी वयर गव्हर्मेंटाक धाडपाचें आसा. आनी जे ते लोधा प्रोजेक्टा बद्दल मागता ते आमी ऑलरेडी स्टॉप नोटीस आनी शोकेस नोटीस काडलेली आहा. ती ऑलरेडी कोर्टाक चॅलेंज जाला. सद्या ज्युडिशियल कोर्ट चालू आसा. तांकां जे कितें हें येतलें त्या प्रमाणे आमी हें करतले. सद्या जे गांवाक जाय ती आमी स्टॉप नोटीस काडलेली आसा. जे आमकां काडूंक मेळना तरी ती काडून आमी तांकां दिल्ली आसा. आनी बाकीचे जे रोडाचे कितें ZP फंडाचे रोडाचे जे येयले ते आमी सांगला ताका आमी एक्शन घेता म्हणून. आयज 2 ऑगस्ट सो आमची ग्रामसभा जाली. सो आमचे पॉयंट्स आमी मांडला तेंचे कडेन. ते आतां फुडले कितें करतले ते आतां तेंचे कितें डिसिजन आसा तें पळोवया आतां. ग्रामसभा कशी जाली? आयज ग्रामसभा कशी जाली म्हणजे सगळ्यांनी एक आपलो आपलो पॉयंट्स काडलो, अपोज केलो काही गोश्टी. सो तेंच्यांनी तेजेर कांय रिप्लाय दिवंक ना. आनी दुसरें म्हटल्यार लोकांचो खूब हें जाला, बोवाळूय जाला. चोर म्हटल्यार गांव विकून खाल्लो न्हू तेंच्यांनी. गांवाक युनिवर्सिटी जाणा ते असले न्हू सगळे जाण. मागीर तांकां चोर म्हणपाचें ना तर कितें म्हणपाचें. आमी आतां पळय आतां ही बायल आमची कितें इतरून गेल्या चोप्पा मारूंक गेलो. घाला घाला मातशें मिडिया घाला तेजेर. हांगा गांवचे लोकांक कांय हें ना. तुम्ही तेका चोर म्हटले प्लस आनीक जे पंच गेले तिंका सगळे पंचूच चोर. तारापुरची पंचायत चोर. आमकां एवरी टायम थंय फोटिंगपणा करून करून 4 म्हयने जाले हांगा रस्त्यार बसयल्या. चोर म्हणपाची तर कितें म्हणपाचें तांकां. आयज 2 बसी आयलेल्यो भरून सारके पुलीस फोर्स तांकां पुलिसा शिवाय तेंचें कामूच जायना न्हू. गांवच्या लोकांची ग्रामसभा पूण भल्ले पुलिसांची ग्रामसभा जावंक लागली ती. तांकां भायरच्या लोकांक भायर थंयसर पुलीस. आता लोकांची ग्रामसभा असली का पुलिसांची ग्रामसभा असली? ग्रामसभेक केन्ना इतले पुलीस असता? तांकां भर आता थंय कॅमेरा मारता पळय. कितले पुलीस आहा पळया थंय. हे सारकें नामूच नाका.
कारापूर आयज तांची ग्रामसभा आसा आनी खूब गोंयचे खातीर खूब व्हडले मुद्दे आमचे मुखार उबे आसात. सो हांव फक्त पळोवपाक कितें जाता आनी कशें मुखार वता तें पळोवपा खातीर हांव हांगा आयलां. ओके, आयज आमी पळयता की इतले पुलीस घातले हांगा, कितें कारण आसूंक शकता? कारण वायट दिसता की आमचे भावांक हांगा आयताराक त्रास दितात. हे लोकांचे जे आसता ते सदां शांतीपूर्वक आसता, सगळ्यांक खबर आसा. पूण एक म्हाका दिसता सरकार लोकांक दिता हें आयज स्पश्ट जाता. आनी हें जे हाजें कारण आसा की व्हडले पयशेकार, व्हडले बिल्डर आयज आपल्या जाय ते करूंक सोदतात. हाका लागून ही परिस्थिती आतां उपस्थित जाल्या.